Speaker sir, I rise to support this private member resolution moved by Honorable MLA Viresh Borkar. Speaker sir, repeat करनासतना ताणी जे कितें म्हणलां की 1500-2000 वर्सांची ही परंपरा आनी ही जिती दवरूंक जाय म्हणून. पूण ओदोळ जेन्ना सकाळी क्वेश्चन आवराचेर डिस्कशन जालें तेन्ना मुखेलमंत्र्यान म्हणलें की हें आतां सॉल्ट व्हडले लोक वापरनात म्हणून. सो म्हाका दिसता हाजे वयल्यान हांव सुरवात करतां. लोक वापरतात वापरनात आनी वापरना जाल्यार तांकां वापरूंक कितें करूंक जाय. पयलें म्हणल्यार मुखेलमंत्री वापरता काय ना, ताळो बिळो हें जालें जाल्यार टाटा सॉल्ट वापरता काय गांवठी सॉल्ट वापरता. बरें, तशें जर तुजें असल्यान वापरूंक लागलें, तूंच जर वापरता जाल्यार कितल्या लोकांक वापरूंक स्टार्ट करूंक जाय तें. स्पिकर सर, ताणें सांगलां ते भशेन पयलीं 36 विलेजीस इनवॉल्ड आशिल्ल्यो, आतां 9च उरल्या. स्पिकर सर, आतां सॉल्ट करतलो तो मनशाक कितें फायदो आसतलो आनी हें ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन जितें जर दवरतलो जाल्यार ताका प्रेस कसो मेळटलो हें शिकपाक मुखेलमंत्री म्हाजें आयक. जपानान एक मॉडल आहा, ते कितें करतात, दे हार्वेस्ट दीस सी सॉल्ट इन अ ट्रेडिशनल वे एंड दे रोस्ट इट इन अ बांबू. आनी ताजो 250 ग्राम $100 वता. इट इज नॉट बिकॉज ऑफ द सॉल्ट, इट इज बिकॉज ऑफ द मेथड. म्हळ्यार तातूंत एक कितें हेंशें जाता, नविदादशें जाता. स्कॉटलंडाक गेले जाल्यार एक सडक छाप स्कॉच विस्की जी आहा ती सवाय पडटा, ती एज केल्ली चड पयशे पडटा. ती तूं वचून पिवंक लागूना म्हणटकर तुका ती वचून समजूंकचें ना. पूण मिठाचेरूच या आमी. मिठाचेर जर गेले जाल्यार बेजीक कन्सेप्ट म्हणटा तो कितें की ग्लोबल इंट्रस्ट एट्रॅक्ट करप. हाजे खातीर टुरिजम मिनिस्टर हांगा आसूंक जाय आशिल्लो, कित्याक दीस वूड हायलायट गोवन कल्चर एंड हिस्ट्री. जेन्ना आमचो आमदार म्हणटा की भाती एक पायलट प्रोजेक्ट करचो, म्हाका दिसता सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करूंक जाय. कित्याक खंयच्याच मतदारसंघान आज तें ट्रेडिशन जितें ना आनी ताज्या मतदारसंघान आसा आनी तो जर फुडें सरता जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान ताका सपोर्ट करपाक सगळे सायडीन भितर फुडें सरूंक जाय. आतां मुखेलमंत्र्यान सकाळी स्पिकर सर आमकां अश्युरन्स दिलें की 6 म्हयन्यान आपूण हें करता म्हणून. कितें करता, ती सर्वे करता. आनी ताणें म्हजे भयणीचें बी नांव घेतलें. म्हाका हांव नकळो ती आसा जाल्यार शी वॉज पार्ट ऑफ द कमिटी, नाव शी इज रिटायर्ड, सो आय थिंक आय डोंट नो दॅट. पूण तातूंतय बी तुवें एनेक्शनान तुवें 2 मेजर गांव, भाटीच गांव जो आहा ताजो तो तुवें तातूंत इन्क्लूड करूंक नाशिल्लो. सो स्पिकर सर, एक पयलें आमच्यान घेवं येता. आमच्या आमदारान खुबदां म्हणलें की हांगा आरपोरा सॉल्ट पॅन्स हें जालें आनी ताजेर 5 स्टार हॉटेलां आयलीं म्हणून. आतां सरकार जर स्पिकर सर प्रोटेक्ट करूंक सोदता जाल्यार सरकार एश्युरन्स दिवंक शकता हांगा की आमी सॉल्ट पॅन्स आहा ती प्रोटेक्टेड एरिया म्हणून डिक्लेअर करता. रिजनल प्लॅनाचेर फाल्यां ताजेर कन्वर्जन जावचें ना, हें एश्युरन्स चीफ मिनिस्टर दिवंक शकता. हें स्पिकर सर हें उलयल्यार हें तथ्य सारकें क्लियर येता. नाजाल्यार आमी वयलीं भाशणां वयल्या वयर भाशणां दितात. तूं प्रोटेक्ट जर करूंक सोदता, एक म्हणटा तें प्रोटेक्शन, दुसरें म्हणटा तें प्रमोशन. प्रोटेक्ट करतलो जाल्यार आतां जे उरल्या फकत 9 गांव तांकां तूं कंप्लीट प्रोटेक्टेड एरिया म्हणून कर. आनी प्रोटेक्टेड एरिया करतकर तांणी तें सॉल्ट पॅन्स पुरोवन हॉटेल कित्याक बांदचें न्ही हाजे खातीर तांकां इन्सेंटिवायज करूंक जाय. तें ताजे खातीर तुजी स्कीम कितें आसतली. आनी स्पिकर सर, दीस इज ऑल कनेक्टेड टू द डायक्स. आमचे 600 किलोमिटर बांद आनी डायक आहात जे आमी बांदूंक जाय आनी जे 1 वर्सान बांदूंक शकना. WRDन कितेंय सांगू, डबल इंजीन सांगू आनी कितेंय सांगू, तें 5 वर्सान जावचें ना. ताका एक लॉंग टर्म प्लॅन जाय. आनी लॉंग टर्म प्लॅन स्पिकर सर आसा होलंडाक, नेदरलँड्साक एक कॉन्स्टंट डायक्स म्हणटा तेंचें 30 वर्सांचो प्लॅन केल्लो आहा. तांकां तातूंत ते म्हणटात मिक्स्ड इन प्लेस टॅक्निक्स बी म्हणून. सो इट इज कन्सिडर्ड वन ऑफ द वर्ल्ड्स बेस्ट थिंग्स. पूण स्पिकर सर, एक मेन इशू असो आहा म्हणटा तो की सरकाराक वील जाय करपाक. हें फक्त एक दिसाचें सेशन वावर कसो काडला तशें एक दर आतां उबें रावन मुखेलमंत्र्यान सांगलें ना आमी हें करतात तें करतात आनी मागीर सगळें विसरलो जाल्यार कांय अर्थ ना. आमी हांगा उलोवन आमी हांगा ओगीच वाफ काडटात आनी सोडटात अशें दिसता. म्हणटकीर हांव एक कॉन्क्रीट मागता म्हणटा तें अशें, तुमी जर ही सॉल्ट पॅनां आसात आनी हे गांव जर आसा ते प्रोटेक्ट करूंक सोदतात जाल्यार तांकां प्रिजर्व करपा खातीर प्रोटेक्टेड एरिया म्हणून डिक्लेअर करतले. आनी करतले जाल्यार तुमी ते कशें इन्सेंटिवायज करतले. तरणाटे लोक कित्याक हे सॉल्ट करपाक धंद्यान येतले, तांकां तुमी प्रमोट कशें करतले. कित्याक तुमी टुरिजम प्रमोट करपा खातीर जगभर भोंवतात, कोट्यांनी रुपया मोडटात आनी लास्टाक कोण टुरिस्ट हांगा येत ना. हें तरी जर दाखयलें जाल्यार गोंयची इंडस्ट्री म्हणून लोक येवंक शकता. हें करपाक तुमचे कडेन कोजंट प्लॅन आसा
कित्याक मुखेलमंत्र्यान 6 म्हयन्याचे टायम दिला. 6 म्हयन्यान तो फक्त सर्वे जाले म्हणटलो. सर्वे जावन जायना, कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन बरोबर जावपाक जाय. आनी म्हाका स्पीकर सर हाजे खातीर एक कॉन्क्रीट एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिवचें. देव बरें करूं.